शुभ वार्ता जुआंव आवाजवर 16 वोल 20-23. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता, पूण ती भुरग्यां प्रसूत जातस संवसाराक एक मनीस जल्मालो म्हणल्यार संतोषान आपले सोंसिल्ले कश्टाचो तिका उडास उरना. तुमचे विशयान ती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतलीं. तो संतोष कोणूच तुमचे कडचो कान व्हरूंक शकचो ना. तुमी दीस येतस तुमी म्हजे लागीं केदींच मागचे नात. सतत हांव तुमकां सांगतां, म्हजे नांवीं बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. नियाळ दगदणे वेळार काळ ना आनी ताका अंती ना. तो क्रिस्तांव जिणेचो वांटो. आतां तुमी दुखेस्त खरे. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतलीं. ही जेजूची उतरां दगदणी कश्टां विशयांत नाकारतना चिंताप न्हय. बगर दगदणी आनी कश्ट साक्रामेंतांत आनी क्रियात्मक म्हणलें दया दाखयता. कश्ट एके आवयन आपल्या बाळाक प्रसूत जाल्ले बरी तात्कालीक. प्रसूत जातस तिचो संतोष वर्णूंक असाध्य आनी अपरिमीत. खंयसर बरवसो आसा थंयसर भद्रती आसा, आनी भद्रती जिवीत जियोंक प्रसूत आमकां पोशण दिता.